शाळा शाळांनी मिड डे मील पावोवपी सेल्फ हेल्प ग्रुप आतां मायग्रंट शिबिरांनी आडकल्ले मायग्रंट कामगार गरिबांचें पोट सांबाळटात. तांकां जेवण सेल्फ हेल्प ग्रुपांचें. जेवणाचे वेवस्थेचेर देखरेख शिक्षण खात्याचे अधिकारी दवरतात. ADI Bardez, director of एज्युकेशनाचे ही जी ओम कलश सेल्फ हेल्प ग्रूप रेवोडा बार्देसाची ऑर्डर दिल्ली आसा. हे जे जेवण आसा सो एवरी डे सकाळ आनी सांजचे, सकाळी 500 लोकांक आनी सांजचे 500 लोकांक हे प्रोवायड करतात. आनी जे गरीब लोक आमच्या गोवान हे लॉकडावन पिरियड लॉकडावन आसा त्या खातीर उरलेले आसा तेंच्या खातीर हे जेवण पावयतात. एक बरें काम करता, ह्याच खातीर हांव तेंचे सगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रूप मेंबरांचें अभिनंदन करता. आमकां हें दिलां जेवण करपाक, म्हणजे जे गोवाचे आमचे अडकल्लेले आसा सगळ्याक तांकां हें आमी जेवण पावयता. आनी आमची जी मेंबरां आसा ती खूब उमेदीन आनी आनंदान येवन हांगासर करता, तेंच म्हाका तेंचें खूब कौतूक दिसता. The instruction from directorate of education आमी तेंचे सद्दां आसा तें जेवण येवन हांगा चॅक करता, सारकें केलां काय ना, कितें केलां. म्हणजे लेबरांक केन्ना केन्ना पुलाव करता, रायस करी, दाल दाळ करता, हें सगळें आमी डेली येवन टेस्ट करतात. जेवण करपाक दिल्ले आहा जे लोक हेका फसलेले आहा पळय तांकां, तेन्ना आमी एक दिसा एक पुलाव करता, एक दिसा शीत कडी करता, एक दिसा अशें एक दिसा हें करता, वेज करता, सगळें हें करता, कडी रायस पुलाव सगळें एक एक दीस करता सगळें. तशें आमकां तें दिल्या ते लोकांची आमी सेवा करपाक करता. आमकां प्रॉफीट जावंक जाय म्हूण करिना, लोकांची सेवा कशी करपाक आमी करता. का कोई पॉसिबल नहीं है, हमारा मेडिकल ऑलरेडी कंप्लीट ही है, हम चल के ही आए, 400 किलोमीटर से आए हैं अभी भी, ठीक है. हाईवे से कुछ ट्रक से कुछ कहाँ कहाँ से आए हैं, ठीक है. अभी हमको भी क्या है जैसा सोच रहे हैं कि अभी इधर हमको भी क्या करेगा, 14 तारीख को 2-3 दिन के लिए चालू रखेगा. हम वो सोच रहे हैं कि हमको डायरेक्ट सीधा कोई रास्ते से चल के चले जाए तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना. इधर खाना में नाश्ता, दोपहर का खाना, रात का खाना में. सिर में सर बहुत दर्द है. जोर से बोलो रे. बहुत दर्द है सर, सिर में पेन हो रहा है सर. ओके. और सर अंदर सर एक टैबलेट नहीं है सर. टैबलेट नहीं? नहीं. तो अभी आपको क्या बोला वो? कम से कम 3 घंटे हो गए हैं सर. ओके. 3 घंटे से सर मैं बैठा हूँ अभी तक. अब एम्बुलेंस आई है सर, अभी भी 3 बंदों को लेके गई है सर. नहीं, प्रॉब्लम कुछ नहीं है, जो खाना मिल रहा है सही मिल रहा है, लेकिन बार बार राइस ही दे रहे हैं, उसमें दाल नहीं रहता, कुछ नहीं रहता, ऐसा हो रहा है. राइस के साथ दाल ज़्यादा देना मांगता है, ज़्यादा दाल दाल ही नहीं मिलता. तो हांगा 20 सुलभ टॉयलेट आयिल्ले आसात. ते भायर आमची भितरले टॉयलेट्स आसात म्हणजे इंडोर हॉलाचे, प्लस आमी शॉवर्स केल्ले आहा तांकां, एक 8 कडेन शॉवर्स केले, 8 पॉयंट्स केल्ले आहा तांकां. तरी सुद्दां ते हॅप्पी आसा, एक्चुली सामके हॅप्पी आसा रावपाक. भितर न्हिदपा हॉलांत गादयो, बेड हें आणलेलें, बेडशीट दिल्ली, पयर बेडशीट दिल्ली, आज तांकां सगळें जेवण बी सगळें दिल्लें आहा. आतां चालू आसा जेवण, तुमी पळयलां आसतलें. सकाळीं तांकां ब्रेकफास्ट दिला, कोणी तरी हाडून दिलें, एक आमचो बरें मागपी लोकांनी कोणी ब्रेकफास्ट हाडून दिल्लो 2 वेळा. मागीर तांकां पुलाव हाडून दिलो आज दनपारां. बोले चाय नहीं, नाश्ता नहीं, हर लोग को परेशानी है. खाना वही खाना जो मिलता वही खाना, कुछ खाना नहीं है बाहर, वही खाना है, सूखा चावल, दाल नहीं, सब्जी नहीं, कुछ नहीं. किधर जाएंगे हम लोग? और कोई जिम्मा नहीं हम लोग को. चाय देते बोलते चाय नहीं मिलता है, नाश्ता कुछ नहीं है, सिर्फ 2 टाइम खाना बस. सुबह चाय नहीं देते? नहीं, चाय नाश्ता कुछ नहीं, खाली 2 टाइम खाना, दोपहर और 1 टाइम, और उसके अलावा नहीं है.